स्पेशली आमचो IDC पिलेन टू सालिगांव जंक्शन हो रोड जो आसा हो आमी बंद कित्याक केला काय म्हणून तुमी क्वेश्चन केलें. कितें जाता थोडे दीस मनसुनाक उरला आनी जर व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक थंयच्यान पास जाता जाल्यार तें काम एक्सकवेशन एंड लेईंग ऑफ पायपलायन हें स्लो डावन जाता. माय प्रायोरिटी इज डू द हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड बिफोर मनसून एंड इफ यू वॉन्ट टू डू दॅट म्हाका दिसता प्रायोरिटीन जें काम वीच स्टार्ट्स एट 8 o'clock in the morning आनी वीच गोज ऑन टील 11 o'clock at night. सो हे काम बेगींतले बेगीन कंप्लीट करतलो जाल्यार ते व्हेहिकल्स येवंक फावना. कित्याक म्हजें टार्गेट आसा की फुडल्या 5 दिसां भितर हे काम जें आसा हें कंप्लीट करून हॉट मिक्सिंग रोड करतो जे करून लोकांक आमच्या कांय त्रास जावचना म्हणून. सो हेका लागून हांव मातसो आमच्या लोकांकूय रिक्वेस्ट करता की आमकां कॉपरेट करचें. कित्याक इम्पॉर्टंट आतां स्कूलूय सद्याक चालू ना तेच्या कारणान हॉलिडे असल्या कारणान तो रोडूय आमकां बेगींतले बेगीन सगळो कंप्लीट करूंक मेळटलो. सो आय रिक्वेस्ट ऑल माय कन्स्टिट्युएंट्स टू प्लीज कॉपरेट. आमचे जे हे नवे 2 प्रोजेक्ट आसा आमचे सबस्टेशन 350 क्रोज स्पेंड करून केला पावर सबस्टेशन आनी 15 MLD आमचो प्लांट हेजो उदकाचो. दोनूय जर आमी फुडें आमच्या लोकां कडेन पर्यंत पावयतले जाल्यार ही पायपलायन घालपाची गरज आसा. हे पावर केबल्स जे आसा हे घालपाची गरज आसा. मागीरूच आमच्या लोकांक हेजो फायदो जातलो. तेका लागून प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्या आनी पायपलायन आनी केबल्स आमी चालू आसा घालपाक. विदीन 5 days time I assure that we will complete this laying of power cables is already done. Laying of pipeline we will complete within 5 days time and soon we will start hot mixing reinstatement of that road so that आमचे जे लोक आसा तांकां कांयच त्रास जावचो न्ही म्हणून. आनी तुमचें कॉपरेशन हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. हांव रिक्वेस्ट करता की 5 दिसांक आमच्या वांगडा मातशें कॉपरेट करा आनी हे जाग्यार रोड जे आसा आनी जे आमचे सगळे वॉटर आसा आमचे इलेक्ट्रिसिटी आसा हें सगळें आमकां जाग्यार घालपाक लागून तुमचो साथ जाय पडटलो. आनी हांव तुमकां अश्युअर करता की 5 दिसां भितर हें काम कंप्लीट जातलें आनी हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड स्टार्ट जातलो. आनी हे सगळ्यो ज्यो सर्विसीस आसा उदकाचो फायदो लायटीचो फायदो फुडल्या 50 वर्सांचो आमचे जे इश्यू आसा हो आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन सॉर्ट आवट केला. इट इज प्लॅन्ड फॉर नेक्स्ट 50 years. आमच्या लोकांक फुडल्या 50 वर्सां लागून हितून म्हाका दिसता 2 जनरेशनां आमची आतांच्या जनरेशन आनी फुडल्या जनरेशनाक हेजो फायदो जातलो. सो आनी एकदां हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की प्लीज तुमी कॉपरेट करा आनी जाता तितले बेगीन आमी हें सगळें काम कंप्लीट करपाक लागून तुमचो आशिर्वाद म्हाजेर आसूनी आनी म्हाजो साथ सदांच तुमच्या वांगडा आसतलो. थँक्यू. देव बरें करूं.